नमस्कार गोंयकारांनो, हांव ऑल्विन फेर्नांडीस फ्रॉम रिवाना. हे नव्या वर्साचे हो म्हजो पयलोच व्हिडिओ. तो तुमकां सगळ्यांक हे नव्या वर्साची पोरबी आनी हे नवे वर्स कुशळकायेचे, मोगाचे आनी शांतीचे जावं दी. तुम्ही जाणत आसतले हो आमचो रिवणचो गांव सोबीत सुंदर दोंगरांनी, शेतांनी, भाटांनी, झऱ्यांनी कुशळागेर ही न्हंय व्हांवता. तशेंच जायते आमच्या गांवांत ट्युरिस्ट स्पॉट आसात, जायतो ट्युरिस्टूय येता. हे आमचे दायज आमच्या जाणटेल्यांनी आमचे पासून राखून दवरले आनी आतां ते आमचो कायदो जावन आसा ते आमचे फुडले पिळगेक राखून दवरून. हांव तुमचे लागीं तुमकां एक धाकटुली मेसेज घेवन येयलां. ती जावन आसा हे आमच्या रिवणच्या भाव भयणांक येते ते आयताराक संडे VK सोसायटी हॉल रिवाना हॉलांत आमच्या रिवणची पंचायती ग्रामसभा जातली. ही जातली 10 वरांचेर. तो हांव तुमच्या लागीं मागतां एक ग्रामसभेक हाजीर जावन आनी कितें वायट हे आमच्या घरांत गांवांत येता तें पयस करपाक तुमी निशेध मारतले. हांव म्हणना सगळेंच वायट येता. तुमच्यांनी हे मिटिंगेक येवन तुमचे प्रश्न मांडूंक जाता. तुमच्या गांवांत कितें वाड्यात वा गांवांत कितें वायट जाता तें हे पंचायतीचे मुखार मांडूंक जाता. तर हांव समजा तुमी हे येतले हे ग्रामसभेत. तुमी जाणत आसतले लास्ट 12 दीस हे चिंबेल गांवांत जायतो लोक उपास करून प्रोटेस्ट करतात, कित्याक तांचे गांवांत जायते मेगा प्रोजेक्ट येता आनी तांचे गांवाचेर खूब संकट येयल्लो आसा. तशेंच कारांबोल गांवांकूय बी एक व्हडलो प्रोजेक्ट येता. थंयचे लोक बी जायते प्रोजेक्ट येता म्हूण प्रोटेस्ट करता. तर तुमच्या मागता हे आमचे ग्रामसभेक सदांच हाजीर जावं, कित्याक आमकां ग्रामसभेक हाजीर जाल्यार आमच्या गांवांत कितें वायट बरें येता तें आमकां कळटा. कित्याक मागीर बोवाळ मारून कांयच फायदो ना. जेन्ना एक ग्रामसभा येता ते मिनिट्स मांडटा आनी ते पास करून घेतात. आमच्याक जाय जाल्यार आमकां गांवच्या गांवांक बरें तेंच आमी पास करून घेवचें. तेच परी कितें वायट येयल्यार तांचे निशेजून मारचो. तो हांव समजतां येत्या फुडल्या आयताराक 11 तारखेक 10 वरांचेर तुमी हे ग्रामसभेक सगळो लोक आमचो गांवचो हाजीर जातलो म्हणून. देव बरें करूं. थँक्यू.